नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 2024 वर्साची ही वेंचणूक 21व्या शेंकड्यांत भारता खातीर खूब म्हत्वाची वेंचणूक आसा अशें भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. मोदी आयज मध्य प्रदेशांतल्या बालाघाटा हांगा रॅलीक संबोधीत करताले. ही फक्त वेंचणूक न्हय तर नवीन भारत घडोवपाचें मिशन अशें तांणी सांगलें. भाजपा सरकार सबका साथ सबका विकास ह्या मंत्रा प्रमाण चलता आनी देशांतल्या दरेका शाराक आनी गांवाक प्राधान्य दिता अशें मोदी हांणी सांगलें. मुळाव्या साधनसुविधा उदरगतीचो उल्लेख करून तांणी सांगलें की देशांतल्या आधुनीक मुळाव्या साधनसुविधां खातीर आमचें सरकार कोट्यावधी रुपया खर्च करता. भाजपान समाजांतल्या दलीत, मागामी, आदिवासी वर्गाक सन्मान दिला अशें तांणी म्हणलें. गोविंद गुरू सारक्या क्रांतिकारीक काँग्रेसीन स्वातंत्र्य झुजारी हो दर्जो लेगीत दिवंक ना. आमच्या सरकारानूच गोविंद गुरूंक स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांचो दर्जो दिला अशें तांणी सांगलें. आमच्या सरकारान तांत्या मामा हांचो भोवमान केलो आनी भगवान बिरसा मुंडा हांच्या जयंती निमित्त पयलेच खेपे आदिवासी गौरव दीस सुरू केलो अशें तांणी सांगलें. देशाच्या परराष्ट्र धोरणाच्या यशाचो उल्लेख करून तांणी सांगलें की एकदां काँग्रेस सरकार आपल्यो कागाळी घेवन हेर देशांनी वताले, पूण आयज काळ बदलला. संवसारांतले व्हडले व्हडले देश एकामेकाकडेन झगडपी देश आपल्या समस्या विशीं उलोवपाक भारतांत येतात. आमच्या देशाची ही स्थिती पळोवन दरेका भारतीयाचें मनोबल वाडलां अशेंय तांणी म्हणलें. भारतान कितेंच साध्य करप अशक्य ना हें दाखोवन दिलां अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. आयज उत्तर प्रदेशांतल्या पिलीभीत हांगा वेंचणुकेच्या रॅलींत उलयतना मोदी हांणी म्हणलें की ध्येय कितलेंय कठीण आसलें तरी भारतान तें साध्य करपाचें थारायल्यार भारत तें साध्य नक्कीच करता. हे प्रेरणा आनी उर्जेच्या आदारान भारताक विकसीत भारत करपा खातीर आपलें सरकार वावुरता अशें तांणी म्हणलें. काँग्रेस सरकार पयलीं संवसारा कडेन मदत मागतालें, पूण कोरोना महामारीच्या काळांत भारतान वखदां आनी लस जगाक धाडली अशें मोदी हांणी सांगलें. जेन्ना देश बळिश्ट आसता तेन्ना संवसार त्या देशाचें आयकता अशें तांणी सांगलें. तरणाट्यां खातीर नव्या नोकरी संदींचो उदय जाला अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. शेतकी उत्पादनांत पिलीभिताचें म्हत्व तांणी उजवाडाक हाडून शेतकारांक आदार दिवपाच्या सरकाराच्या यत्नांचेर भर दिलो. ऊस शेतकारांक सरकारान दिल्ल्या उपक्रमांचेर तांणी भर दिलो. तातूंत नवी साकर गिरणी उक्ती करप आनी सद्याचे गिरणींचो विस्तार करप, तेच बरोबर शेतकारां खातीर अर्थीक आदार वाडिल्ल्याचेरूय तांणी भर दिलो. INDIA युतीन राम मंदीर बांदपाक विरोध केल्लो आनी प्राणप्रतिश्ठा आमंत्रणूय न्हयकारलें. काँग्रेसीचे जे प्राणप्रतिश्ठेक हाजीर आशिल्ले तांकां पक्षान धांवडावन घाल्यात असो दावो तांणी केलो. उत्तर प्रदेशांतले 8 संसदीय मतदारसंघ 19 एप्रिलाक जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या टप्प्यात मतदान करतले. हातूंत सहारनपूर, कैराणा, मुझाफरनगर, बिजनोर, नगीना SC, मुरादाबाद, रामपूर आनी पिलीभिताचो आस्पाव आसा. आयज संवसार पाडवो. हिंदू पंचांगा प्रमाण आयज चैत्र शुद्ध प्रतिपदेन नवें वर्स सुरू जाता. 3:30 मुहूर्तांतलो हो एक शुभ मुहूर्त अशें मानतात. सकाळीं गुडीपुजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जाल्यो. शुभ मुहूर्त आशिल्ल्या कारणान घरप्रवेश, नवी आस्थापना सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पायाभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशी कितलींशींच कामां दीस बरो मानून सुरू जालीं. तशेंच चैत्र शुद्ध प्रतिपदा ते चैत्र शुद्ध नम अशे 9 दीस राम नवरात्र मनयतात. देखून रामांच्या तशेंच हेर देवळांनी राम नवरात्र उत्सवाच्यो भजन, कीर्तन, नामस्मरण अश्यो कार्यावळी सुरू जाल्यो. हिंदू पंचांगा प्रमाण वर्साचे 3:30 मुहूर्त शुभ मानतात. तातूंत संवसार पाडवो, दसरो, अक्षय तृतीया आनी गोरवांचो पाडवो म्हळ्यार कार्तीक शुद्ध प्रतिपदा अर्दो अशे मेळून 3:30 मुहूर्त. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू बुधवारा यशोभूमी कन्व्हेन्शन सेंटर द्वारका नवी दिल्ली हांगा संवसारीक होमिओपॅथी दीस 2024 ह्या 2 दिसांच्या होमिओपॅथी परिसंवादाचें उक्तावण करतली. आयुष मंत्रालयाच्या आदारान सेंट्रल कावन्सिल फॉर रिसर्च इन होमिओपॅथी CCRHन आयोजीत केल्ल्या ह्या परिसंवादाचो संशोधनाचें सक्षमीकरण, प्रवीणता वाडोवप हो विशय आसा. होमिओपॅथी संशोधनाच्या प्रगत तंत्रावरवीं सर्वांगीण भलायकी आनी निरोगीपणाक प्रोत्साहन दिवप आनी ताका उपयोगा कडेन व्हरप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आसा. तशेंच ह्या शास्त्रीय अधिवेशनांत अणकार संशोधन, महामारी आनी भौशीक भलायकी, होमिओपॅथीक वैजकी प्रमाणीकरण आनी मुळाव्या संशोधनाचेरूय सत्रां आसतलीं. तशेंच ह्या कार्यक्रमांत जायतीं प्रकाशनां उजवाडायतले.
आयुष मंत्रालय सचिव वैद्य राजेश कोटेचा, CCRH महासंचालक डॉक्टर सुभाष कौशिक, राष्ट्रीय होमिओपॅथी आयोगाचे अध्यक्ष डॉक्टर अनिल खुराना आणि होमिओपॅथीत पद्म पुरस्कार विजेते ह्या परिसंवादात वांटो घेतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.